करता राजकारण सायडीक विजयाकूय निमंत्रण आसा फाल्यां चारूय आमदार राजकारण सायडीक दवरून एकीकडे येवन तुम्ही जो उलो मारला सगळ्या खातीर आमदार ह्या फंक्शनात दिसता खूप जणांची अपेक्षा आशिल्ली की आमदार येवपाना पण रेजिनाल्ड आयला विजय आयला उल्हासय आयला जांकां काही प्रमाणात सगळो हो प्लांट आनी गार्बेज लागता म्हणून हांव काळजांतल्यान सगळ्या आमदारांचे तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की एक मेसेज दिली सगळ्या गोंयांक की गार्बेजीचो प्रश्न जेन्ना जेन्ना उबो रावतलो तेन्ना सगळे आमदार एका आवाजान उलयतले एका सुत्रान उलयतले म्हणून इट्स अ गुड बिगिनींग. आतां हो प्लांट जो जाला हो 10 TPD प्लांट फॉर मिक्स गार्बेज ताची गरज आशिल्ली. आता विजयान सांगलें तें खरें की वेट वेस्ट सगळी कुडचड्यार वता कुडचड्या वेल्या प्लांटा वता कुडचड्यार प्लांट आहा ताची कॅपॅसिटी इतली आसा की तांकां गार्बेज कमी जाता तांची गार्बेज सामकी कमी म्हणून तेन्ना ठरलें कोर्टान आर्ग्युमेंट जाता तेन्ना की तुमी थंय व्हरा टेम्पररी इट इज नॉट ए परमनंट सोल्युशन. आज जाल्यार फाल्यां हांगा कितें जाल्यार कितें करचेंच पडटलें वेट वेस्टा खातीर कारण फाल्यां तांची कॅपॅसिटी फूल जाली जाल्यार मागीर आमकां कितें जाल्यार अरेंजमेंट करचो पडटलो ताजेरय सरकाराचो विचार चालू आसा. पूण हो प्लांट मिक्स स्टो करता टक करून पटली काडटा आनी उडयता ही आमची सिस्टीम जाल्या गाडयो मारपाक एक ना 2-4 गाडयो धरल्या पुलिसांनी गाडयो डिटेन केल्या 25-25 हजार रुपया फायन घालून गाडी सोडून दिल्या 2-2 दिसांनी. म्हणजे हें जें चलता हें पयलीं बंद जावपाक जाय. आमकां स्वता लज दिसपाक जाय गार्बेज हाडून रस्त्यार उडोवपाक. हांव सदांच सांगतालो उडयता तिजो पदर धरा आनी ओडा आनी तिका सांगा मम्मी आमकां शाळेंत शिकयलां गुरुनाथ बाबान शिकयलां हें अशें भायर रस्त्यार उडोवपाक जाय. ही मेंटेलिटी जेन्ना आमच्या नागरिकांची जातली तेन्ना हे रस्त्यार गार्बेज उडयता ते बंद जातले. ती गार्बेज रस्त्यार आपोआप जनरेट जायना लोक उडयता म्हणून ती येता. पूण तातूंतल्या तातूंत मडगांव म्युनिसिपालिटीचो अध्यक्ष बाब दामू शिरोडकार वायस चेअरमॅन बबिता आनी सगळे कावन्सिलर हांचें हांव अभिनंदन करता की कितें जावं एक म्हत्वाचो प्रकल्प आज ह्या संसड्यार उबो जाता. हांव संसड्यार खूब फाटीं आयलां म्हजो पांय सुद्दां हांगा गार्बेजी गेला एक इन्स्पेक्शन आयिल्लें तेन्ना. पूण कितें म्हजो कमिटमेंट आशिल्लो की संसदो लिफ्ट करून दाखोवपाक जाय. आज रेनाळा मुदत भितर म्हटलें आज भितर सरता आसतना तुका वास म्हणटा तो येवना हांगा एक लक्षांत दवर. हो स्टँडर्ड असोच दवरपाक जाय हांगा च्या पिवपाक मेळपाक जाय. ह्या प्लांटा फाटल्यान बेसिकली मुख्यमंत्र्याचो हात आशिल्लो कारण तो प्लांट गेडान घेतलो. सगळ्यात पयलीं हांव अभिनंदन करता आमच्या मडगांव म्युनिसिपालिटी आनी गेडा ह्या कॉर्पोरेशनाचें की तांच्यांनी एक इनोवेटीव आयडिया घेवन तो पयल्याच पद्दतीन गॅसिफिकेशनचो प्लांट गोंयांत पयलो प्लांट आसा जेणे करून अशा पद्दतीन आमी बाकीचे कडेन हे ट्राय करपाक शकतले. वेस्ट ट्रीट जावपाची गरज आसा आनी एनी हांव म्हणजे कोर्टान बीन कित्याक वता लोक आमी सगळे प्रॉब्लेम पळयले म्हणजे विजय सरदेसाय सांगला त्या प्रमाणे सॉन्सेलार म्हाका दिसता हांवूय झाडे पयलीं म्हणजे कोण हांगा उबो रावूंक शकनासलो. एक घाण म्हणजे वयर येयल्या उपरांत परत आनी कितलेशेच फावटी उजवाय पेटला थोडे फावटी न्ही म्हणजे कितल्या मोठ्या प्रमाणात तो कोयराचो वासाचो आसलो पण एअर पोल्यूट जाताली पळय न्ही वो तेज्या पेक्षा मारक आशिल्लें. ते चड मारक आशिल्लें भुरग्यांक कारण इन फ्युचर तेंची लंग्स ही डॅमेज जावपाक शकताली. बट म्हाका आज खूब खोस भोगता निदान आमी सोडो हो क्लियर केल्ल्या कारणान कुडचडी फातोर्डा आनी मडगांव ह्या 3 मतदारसंघांतल्या लोकांक रिलीफ दिलो ब्रीथ घेवपा खातीर हाजें म्हाका समाधान आसा. ओके निदान हे सगळे ताका बरें हेल्प मेळटलें कारण तें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. म्हणून आयज हांगासर हाजें उक्तावण करता आसतना वेरियस गजाली बाकी सगळ्या जाणांनी सांगल्या टॅक्नॉलॉजी तेज्या बद्दलूय सगळें उलयल्या पण इन फ्युचर हांव इतकेंच म्हणटलो जरी मडगांव म्युनिसिपालिटी आज स्वयंपूर्ण जावं ना कचऱ्याच्या बाबतींत जाल्यार इन फ्युचर तेंच्यांनी जावपाची गरज आसा कारण अनलेस एंड अंटील आपलो कचरो हो आपूण ट्रीट करपाक जाय. ओके निदान म्युनिसिपालिटीनी हांव पंचायतीचें समजूं शकता पंचायती बारीक आसता तेंचे वेरियस प्रॉब्लेम्स आसता आनी इन फ्युचर त्यो सगळ्यो म्हणजे नो डावट हाजे पॉलिसी डिसिजन आज वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हणटा पेक्षा वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री घेता ताका सगळो टेक्निकल सपोर्ट वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री दिता. दॅट इज हांव त्या कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आसा मिनिस्ट्री मिस्टर बाबू स्पॉन्सर तेजे कडेन पुराय एका सगळो याद हांवें टायम टू टायम रिपोर्ट आसतलें हे सगळ्यो गजाली बट आतां पर्यंत फक्त तेजेर पयशे स्पेंड करपाचें काम त्यो मिनिस्ट्री आनी कॉर्पोरेशन पंचायती करता. पण इन फ्युचर हे एकाच शेता खाली येवपाची गरज आसा जाल्यारूच हे सगळें पुराय गोंय हे आमी ताका म्हणटा ग्रीन गोवा क्लीन गोवा हे मिशन मोडाचेर आमकां चलोवपाक जाय.
आणि एका सगळ्यात व्हडलें सहकार्य जर कोणाचें जाय जाल्यार तें लोकांचें जाय. बाब दिगंबर कामत तेणी सांगलें की स्कुटरी वयली पिशवी ही भायर रस्त्यार उडोवंक जायना. आतां जो पर्यंत समज येयना म्हणजे म्हाज्या घरांतलो कचरो हाडून भायर उडयता पण त्या भायल्या कचऱ्याचो वास आनी त्रास हे दोनूय गजाली आपल्याकूच जातलो हे पयलीं समजून घेवपाक जाय. आनी ताका लागून म्हाका दिसता कचरो भायर पिशवीन घालून उडोवपाचो बंद करात. सगळ्या पंचायती आनी म्युन्सिपाल्टीनी जे कलेक्शन सुरू केलां तांच्या कडेन दियात, इन्क्लुडींग तुमचे कपडे चपलां कितें आसा ना माती गोबर तिक्कोय आमी सगळें घेवपाची तयार. आमी कांयच भियेना अशें ना. तुमी जें दिता तें कलेक्ट करता आनी तें कलेक्ट करून ट्रीट करप काय तें आनी कितें करप हें आमी ठरयता. म्हणून ही वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर खूब मोठ्या प्रमाणात काम हे गोंयांत सुरवात केलां. म्हणजे सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलें, ताच्या बरोबर इंडस्ट्रियल वेस्ट आसतलें, हेजार्डस वेस्ट आसतलें, STP आसतलें, ETP आसतलें, बायोमेडिकल वेस्ट आसतलें. सरकारान आनी प्रायवेट सेक्टरांतल्यान मेळून 1000 कोटी रुपया तरी इन्वेस्ट केले. 1000 कोटी रुपया सांगतलो. म्हणजे पुणे आशिल्लो बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट, पिसुल्ल्याचो आसतलो आमचो हेजार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट, ताज्या पलीकडे आसतले बाकीच्या जाग्यार STP, ETPs हे सगळे कार्यान्वित आसात. म्हणून आमकां गोंय जर स्वच्छ आनी सुंदर दवरतलें आसत, इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार करता, पयशे स्पेंड जाय तितके आमी करता आनी ह्युमन रिसोर्सूय बी काम खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे म्युन्सिपाल्टींतल्या वर्करांचो पयले फावटी विशय हो म्हज्याच सरकारान तांकां रिजॉल्व केलो की तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो. कारण ते लोक जे खरे कचऱ्यान काम करताले तांकां खरी गरज आशिल्ली, तांकां सपोर्ट दिवपाचो आनी ताका सगळ्या आमदारांनी बी ताका तेंको दिलो. जेन्ना हांवें हाडलो तेन्ना एप्रिसिएट केलें आनी म्हाका दिसता तेंचे डिफरन्सीस तांकां मेळपाक सुरवात जाल्या. फुडेंय बी इवन जो म्हाजो तर विचार आहा तांकां टायम टू टायम मेडिकल फेसिलिटीज आसतल्यो, तेंच्या हेल्थाची काळजी घेवपाची ही गजाली सगळ्यो म्हज्या सरकाराच्या वतीन आमी टायम टू टायम करतले आनी तांकांय बी बरें सावध मेळ्ळो हाच्या खातीर आमी सगळे जाण वावुरता. आज हो भर दनपारचो प्रोजेक्ट इनॉग्रेशन बट त्या निमित्तान चारूय आमदार ह्या भागाक लागपी चारूय जाण हांगासर आयले. तुमी विशेश करून म्हणजे कावन्सिलर आनी मडगांवांतले लोक म्हणजे दे आर मोर सेन्सिटीव अबाउट द वेस्ट मॅनेजमेंट ते सगळे जाण हांगा येयले. पत्रकार भाव जेंच्यानी एका कवरेज दिवपाची केला ते सगळे जाण हांगासर आयले. नक्कीच आमी सगळे जाण कचऱ्याच्या बाबतींत सिरियस आसा हें दाखोवन दिता. आनी हांव फक्त वता आसतना एकूच सांगता जे सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब हांकां जे अपशब्द दिल्या हाका धरून हाडपाचो आमचो आटोताट प्रयत्न सुरू आसा. त्या कल्प्रीट कोण तो खत्तर भितर हेज्या घरा पर्यंत आमचे पुलीस पावले. ताच्या भावाक ऑलरेडी धरून हाडला की ताका स्क्रिप्ट बरोवन दिवपी की तेजो व्हिडिओ भायर घालपी कितें तो म्हणजे तेजो मास्टर मायंड तो आसतो अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. तेकाय बी म्हणजे लुकआउट नोटीस जी आसा ती ऑलरेडी केल्या. बट हर तरेन म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट, क्रायम ब्रांच सगळ्या तरेन ताका पुराय बाकीच्या पुलिसांच्या सहकार्यान सोदता. लोकांनी थोडोसो संयम बाळगचो. कारण हांव लोकांक आव्हान करता, म्हाका खबर आहा गोंयचो कम्युनल हार्मोनी आमी केन्नाच डिस्टर्ब करूंक दिवंक ना. आमी हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक आनी सहसा तरी कॅथलीक आनी हिंदू हे एकामेकाच्या प्रत्येक सणाक आनी क्रिसमसाक वचपी, चवथीक वचपी, दिवाळेक वचपी तांच्यांनी त्या खातीर कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करची न्ही. हांव लिडरांकूय अपील करता आनी लोकांकूय अपील करता की तुमी म्हजेर विश्वास दवरात. कारण हांव तुमकां एक सांगता ते आपल्या म्हापसा जाल्ली डकैती आनी हातूंत जाल्ल्या डकैतीक आमी म्हणजे पुलिसांच्या बरोबर कंटिन्युअसली आसून बांगलादेशांतल्या त्या 6 जाणांक ऑलरेडी धरून ताका धरले आनी ताका हाडटाय बी ताका शिक्षाय दितले. म्हणून सांगता आनी हो तर कोण एक खत्तर ताका धरून हाडपाक चड उशीर लागचो ना. पण थोडोसो म्हणजे संयम जो बाळगचो पडटा. कारण पुराय कशा एका वेगवेगळ्यो टॅक्निक्स आसता ताका धरून हाडटले 100%. लोकांच्यो भावना हेन्स फोर्थ अशा पद्दतीन कोणीच दुखोवपाचें डेरिंग करचें न्ही आनी ही कम्युनल हार्मोनी मेंटेन उरची ही हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आनी परत एकदां हांव म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तुमी शुभेच्छा दिल्या पण ती आयजूच दिवन रावचें न्ही. फाल्यां सगळे जाण विजयाकूय निमंत्रण आसा. फाल्यां सगळे जाण 7 वरांचेर आमच्या रवींद्र भवनांत येवचे इतकेंच सांगता. आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता. राजकारण सायडीक पण सातत्यान गोंयकार जो आसा पळय न्ही राजकारणाच्या सायडीक काडून बाकीच्या बाबतींत एक जाता. पण आयज कचऱ्याच्या बाबतींत चारूय आमदार राजकारण सायडीक दवरून एकी कडेन येवन तुमी जो उलो मारला सगळ्या खातीर म्हाका दिसता निदान हेंच फोर्थ फातोर्डेच्या रस्त्यार कुडतरकारांनी उडोवचो न्ही किंवा मडगांवच्या रस्त्यार भायल्या खंयच्या पंचायतींनी कचरो हाडून उडोवचो न्ही ह्या लोकांक अपील करता. आनी त्या बाबतींत सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें इतकें सगळ्यां कडेन मागता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. Need IT spares, speakers, or telecom products in Goa? Come to Sri Gopal Krishna Electronics.
your trusted partner for quality computer peripherals and business communication solutions. From reliable IT spares to powerful speakers and telecom gear, we have all your office or home setup needs. All types of CCTV camera and laptop parts available in wholesale. Shri Gopal Krishna Electronics Shop number 30, opposite Ada Showroom, Gogol, Margao, Goa. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.